भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. फिलिपिकराच्या पत्रांत 24 वळ 4 उतार अशें म्हणटागी सोम्या तें सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान सांगता सोम्या तें संतोष पावा. मगाचे न्हू भागी नातालाचे फेस्त तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सर्व सण्यांक पारगांवांत आसल्या तोच जेजू बाळोक जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरो. तुमच्या काळजांत सदांच संतोष रास करूं दी. तुमच्या मुखामळाची खंत ती तुमकां सण नसूं दी. तोच बाळोक जेजू तुमकां वर्त्या आशिर्वादांनी भरो. आज परतून म्हणटा देवाचे उतार इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 29 वळी 5 अशें म्हणटागी कित्याक एक बाळक आमकां जल्मलाय. कित्याक एक बाळक आमकां जल्मला. परतून म्हणया कित्याक एक बाळक आमकां जल्मला. परतून म्हणया कित्याक एक बाळक आमकां जल्मला. एक पूत आमकां दिला ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हे नांव दवरला वेजमीत बोध दिणार पदवेदार देव सासनीक बाप शांतीचो कोवार. वळी 6 म्हणटा ताचो अधिकार वाडत वेतालो आनी ताच्या राज्यान सदांकाल शांती आसतली. ताच्या राज्यान सदांकाल शांती. आज तीच शांती समाधान जेजू हर एक कडेन म्हणटागी जॉन 14:27 म्हजें समाधान हांवें तुमच्या भितर दवरला. म्हजें समाधान ती शांती समाधान आज जण एकल्या भाव भयणांक तोच बाळोक जेजू तुमकां प्राप्त करूं दी. म्हज्या मगाचे न्हू वर्साच्या 11 आसतना जांफ्रो कल्चरांती सांभ्रामीक मिसांत हांवें भाग घेवन हे आमचो संतोष जण एकल्या कडेन आमी वांटून घेतला. जांफ्रो उलयनातल्या कडेन जांफ्रो आमचे कोणी रागार तांच्या कितें तांच्या लागीं जावं फोनार उलयला जांफ्रो मेळ्ळा जांफ्रो विश केला जांफ्रो हो सकाळीचो वेळ परतून आज देवाक आमी अर्घा दिवचो दीस जावन आसा. इतल्या दिसाची आमची तयारी जायते मास ती सोडला उपास केला
जावं फ्रो बोवापूर बायचो कुमसार जाल्यात जावं फ्रो आज कोणाकडे दुस्मान काय सर राज्य जालात पयलो कुस्वार तांकां होण दिला जायती दान धर्म ह्या दिसांनी तुम्ही केल्यात मात्र न्ही की आज भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो तुम्ही वांटून दिला हो संतोष मुच्या मोगाचे न्हू आज आमच्या काळजान त्याची झून दवरला त्या खातीर संतोष पावा आज खुशाल जाया जावं फ्रो कोणी निराश आसात तुमच्या घरान कोणी मरण पावलात जावं फ्रो तुमच्या घरान कोणी आयसीयूंत आसात कोणी व्हेंटिलेटर आसात आज तुमच्या कुटुंबांतल्या खंयच्या एक संद्याक कॅन्सर जाला जावं फ्रो डायलिसीस पेशंट तुमकां फेस करूंकच मोडना जावं फ्रो बेबतेपणाचो आत्मो काम करून निराश आसात तुमी आज तो जेजू बाळोक जेजू तुमकां बुजयते आसा तो बाळोक जेजू तुमचे भितरले ते दूख संतोशान बदलितलो अशा मोगाचे न्हू जायती घडिता आमच्या भितर तशेंच उरता संवसार संतोशान आसल्या वेळारय आमी निराश आसता संवसार खुशालकाय नासल्या वेळारय थोडी घडिता आमच्या जिवितान घडल्ल्या कारणा खातीर निराशपण आमच्या जिवितान आसता जावं फ्रो तरणाटो तुजो पूत मरण पावला जावं फ्रो तुजो घोव आज ना ह्या संवसारांत तुजी बायल ना जावं फ्रो कितेंय समस्या आमच्या जिवितान घडला जाल्यार हे घडी आज तसो जेजू बाळोक जेजू तुमकां बुजोवन दी आशिर्वादीत करूं दी आनी तुमचे ते दूख काळजा भितर आसले ते सगळे नापयस करून तुमच्या मुखा मळार हे परजळ तो बाळोक जेजू फांको दी म्हणून आज आमी मागया हे घडी आमचे दोळे धांपया मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता सगळे वरस आपूर बायन तुवें आमकां चलोवन वेलाय तूं आमच्या मुखल्यान गेलाय आमकां राखलाय आनी आमकां सांबाळलाय तुज्या वर्त्या मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता बापा सगळे वरस तुवें सांबाळणं हे नातालाचे फेस्त बापा आपूर बायेचे आमकां दिल्ल्या खातीर आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक एकठांय केल्ल्या खातीर परतून तो माया मोग वांटून घेवंक आमकां जाणवाय दिल्ल्या खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता बापा तुज्या वर्त्या काकुती खातीर आज अर्घ दिता आसतना तुवें आमच्या जिवितान जे कितें केलाय सर बेसांवा खातीर तुका आमी काळजांतल्यान अर्घ दिता स्तुती करता वाकणटा आमेन एक घडी उतार आमी घेवया मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 23 माथ्या प्रमाणे शिकवता 22 वर 1 ओल्ड 23 आमकां अशें म्हणटा की एक आमकासली गर्भे जाताली आनी एक पुता प्रसूत जाताली आनी ताका इम्मानुएल म्हण आपयतले इम्मानुएल म्हणल्यार देव आमच्या संगात आसा देव आमच्या इम्मानुएल म्हणल्यार देव आमच्या संगात आसा म्हणया आमी इम्मानुएल म्हणल्यार देव आमच्या संगात जफानिया 3:17 वाचल्यात उरता कित्याक आमचो देव आमच्या मदें आसा आमचो देव एकडें वाचया आमी जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 आमकां उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मोदें आसा हांगा म्हणटा की इम्मानुएल देव आमच्या सोबे आसा म्हज्या सर्ग आमच्या भोंवतणी आसा कित्याक जय जेजू क्रिस्ताक आमी आराधन करता ताका स्तुती करता म्हज्या मोगाचेर सर आज बुडवे देव तूं संत भक्त त्या सुम्या सांगाता आसा परतून वाचया आमी जफानिया 3:17 उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मोदें आसा जैत दितलो जुजारी म्हज्या मोगाचेर बोली वाचया आमी थंयच उतार अशें म्हणटा की आमकां हांव तुजे निर्पाकपण पयस करतलो म्हज्या मोगाचेर जेजू आयला तुजे निर्पाकपण पयस करच्या खातीर सामारी स्त्रीचे निर्पाकपण जेजू संपूर्ण रितीन पयस केलें आनी तिच्या काळजान उसवाड फांकयलो मात्र न्हय सगळे सामारी वचून ती म्हणा लागली की म्हज्या विशयान सांगलो एकलो म्हाका मेळ्ळा म्हज्या विशयान सांगलो म्हजे भितर कितें आसा एक्झॅक्टली सांगलो एकल्याक हांवें पळयला जफानिया 3 वाचया आमी हांव ताचे निर्पाकपण पयस करतलो ताची लस तुका आनीक भोगूंक पडची ना पळया सामारीची स्त्री सकाळी उदक उडूंक येनातली सांजेर दनपार कोणी नातल्या वेळार येताली जावं फ्रो तिच्या भितर लस आसली अशा म्हाका जेजू तिची लस पयस केली आमच्या भितर विंगड तिची लस आसा
आमच्या भितर म्हज्या मोगाचेर विंगड विंगड रितीची एक खोटी आशा आसा जावं आज जेजू आयला बाळोक जेजू आज त्या सगळ्या वायटांतून आमकां सुटका आणि सडवण लाभोदी मुखार वचचे आमी त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतल्यांचो त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतल्यांचो नाश करतलो थोंट्यांक हांव निवारतलो जेजू थोट्यांक चलोंक आदार दिलो वाट सुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो ती लस बघून आसली वाट सुकली कोण समारिया स्त्री वाट सुकली परद्वाराक सांपडली स्त्री वाट सुकली म्हज्या मोगाचेर जेजू म्हणालो गे हांव वाट हांव सत हांव जिवीत हो संदेश जावन आसा आयचो ह्या नाताला फेस्तो संदेश आसा जेजू म्हणटा हांव वाट हांव सत हांव जिवीत हांगा म्हणटा गे जफानिया 3:11 वळी वाचची आमी ते वाट सुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो कोण समारिया स्त्रियेक म्हज्या मोगाचेर तशेंच म्हज्या मोगा परद्वाराक सांपडल्या त्या स्त्रियेक म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरा सूक उसूल करतल्या माते वाक तशेंच प्रत्येक तरा जाके वाक वाट सुकली जाल्यार जेजू म्हणालो गे हांव तुमची वाट हांव सत तुमच्या जिविताची हांव तुमचे जिवीत दिवंक आयला त्या खातीर संतोष पावा जेजू वाट जेजू सत जेजू जिवीत जावन आसा आज त्या सुम्यातय एक जावन आसता आसतना आज जल्माचो दीस आमी आचरण करता आसतना त्याचो बर्थडे सेलिब्रेशन करता आसतना आयच्या दिसा संतोषान जेवया आनी आमचो संतोष आमच्या कुटुंबादारांमध्ये सैर्यादारांमध्ये मात्र न्ही परतुनी आज वेळ आसा आमचे कोण उलयना ताका कॉल कर विश यू हॅपी फेस्ट बागी नातालाचे फेस्त तुका आनी तुज्या कुटुंबाच्या सदस्यांक म्हणून एक कॉल करा पुरो एकच कॉल जावं पुरो एक कॉला खातीर ती वेट करनासली जावं पुरो एक कॉला खातीर राखून आसली जावं पुरो एक कॉला खातीर ती आशेन आसा जावं पुरो त्या दळा म्हजो भाव त्या दळा म्हजो घोव त्या दळा म्हजी बायल त्या दळा म्हजो पूत एक म्हाका फोन करता म्हणून एक फोन पारगांवांत आसल्या न्हू तुमच्या आवय बापायक भाव भयण्यांक ह्या घोवाक ह्या बायलेक पयले एक कॉल करा आनी म्हणा बागी नातालाचे फेस्त तुका उलयना जाल्यार उलयन कोण तुमच्या रागार आसा कोण तुमचे उलयना पयले तांकां करा मोगाच्या मागीर करा कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेर आज जेजू म्हणटा हांव वाट हांव सत हांव जिवीत जावन आसा आज नाताला फेस्ताच्या बागी दिसा आमी ह्या सुवातेर आसता आसतना उतार परतो म्हणटा जॉन चॅप्टर 1:14 जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 22:1 अशें म्हणटा गे आनी शब्द मनीस तो शब्द आमी सदांच आयकत आहों तो शब्द आमी परतून उसारते आसा त्या शब्दा प्रमाणे ह्या दिसांनी आमी जियेते आसा शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें तो जियेला येतो जियेत आयला जीवन आसा आज ओनली आमी तेजे बर्थडे सेलिब्रेशन करतो आमचे भितरच आसा आमच्या सांगातात आसा आनी जेजू जल्मोवचेर आसा म्हण न्ही आमच्या सांगात आमच्या भितर आमच्या सांगात आमच्या लागीं आमच्या हातांत घालून तो चलून आसा म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर आज उतार म्हणटा गे आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जेलो कित्याक म्हळ्यार पयल्या जुवांच्या पत्रांत 23:8 म्हणटा फर्स्ट जॉन चॅप्टर 3:8 म्हणटा गे देवसराचे नाश करूंक म्हणूनच देवाचो पूत जेजू आयला आज ताचो जल्माचो दीस देवसराची कामां नाश करीचे म्हणून देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला मोगाचेर एक घडी आमी देव अर्घ दिता आसतना हे मोठवी एक ल्हान टेस्टमनी हांव तुमकां दिता एका कुटुंबांत तेका जाणा भुरगे आसले आनी त्या कुटुंबांत एका कामा असो एकलो भुरगो आसलो आनी तेका ती आवय तेका जाणा कशें पळयता कामाच्या भुरग्याक सेम पळोवन आसली आनी ही भुरगीं सगळ्यां जाणां वाडली आनी तेगाय जाणां पारगांवांत पावली एकलो मात्र ह्याच गांवांत रावलो आनी बर्थडे आवय सगळ्यांचो बर्थडे सेलिब्रेशन तेगाय जाणांचो ग्रँडान करताली चवथ्याचो कामाक आसल्या भुरग्याचो इल्ल्या उण्या म्हणटार तिणें म्हणल्यार कामाक आसतो न्ही कोणाक फील जावन नजो उरल्या म्हज्या भुरग्यांक फील जावन नजो म्हणून एक लेखा प्रमाणे ती सेलिब्रेशन करताली टायम असो आयलो की एक दीस ती सिरियस कंडिशनार पावली आनी ह्या सगळ्या भुरग्यांक कॉल केले ते तिसरोय चवथोय हांगाच इंडियान काम करनासलो
म्हज्या मोगाचे न्हू हे सगळ्या कॉल करता आसतना पयले धांवन येयल्लो तिचो भुरगो न्हय आसलो कामाक रावलो काम सोडलें आनी बेंगलोरांतल्यान क्विकली आयलो आनी तिका हॉस्पिटलाक व्हेलें मात्र न्हय गे सुमार 5 दीस ह्या भयणी सांगता हॉस्पिटलांत तो रावलो सगळें तेणें बरें आपूर भायर कशें रक्ताच्या भुरग्याचेर की सडकन त्या भावान त्या भुरग्यान ह्या आवयक पळयलें तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू एक थोड्या टायमा उपरांत सगळे भुरगे सांगाता म्हणल्या वेळार 4थ्या भुरग्याचो जल्माचो दीस आसलो ह्या भयणी ग्रँड सेलेब्रेशन केलें ग्रँड सेलेब्रेशन आनी त्या सेलेब्रेशनान ती म्हणा लागली की ह्या म्हज्या भुरग्यान वेळार येवन म्हजो जीव वाचयलो मात्र न्हय भोव आपुरबायन म्हजी सेवा केली म्हज्या मग संतोष ती संतोषान म्हणा काळजांतून म्हणा लागली कोणा दुखच्या बरी न्हय काळजांतून म्हणा लागली म्हज्या मोगाचेर आज जेजू आयला देवसाराची कामां नाश करूंक आमच्या जिवितान बंदकडितां सोडोवंक जेजू आयिल्लो त्या खातीर ताच्या जल्माच्या दिसा आमी गिफ्ट दिवंक जाय आमी उसारोवंक जाय म्हजो जेजू म्हज्या खातीर आयला म्हजो जेजू म्हाका साल्वासांव लाभूंक आयिल्लो म्हजो जेजू म्हाका बादशाही लाभूंक आयिल्लो म्हजो जेजू हर एका वेळा म्हाका गूण करूंक आयला म्हणून आज धैर्यान हांवें आनी तुवें मुसळी भयण सगळ्या लोकां मुखार म्हणा लागली की ह्या म्हज्या पुतान मरणांत आसल्या म्हाका वाचयलें मात्र न्हय 4-5 दीस रात दीस निदान आसतना सत्रायन म्हाका तेणें पळयलें म्हणून कुशालकायेन म्हळ्यार धैर्यान संतोषान ती म्हणा लागली इतले टायम त्या खातीर भुरग्यां कितें जाता गी लागता गी म्हणली एक तिच्या भितर एक कितें गी एक चिंताप आसलें त्या दिसा ते सगळे चिंताप गेले धैर्यान ग्रँड सेलेब्रेशन ह्या 4थ्या भुरग्याचो बर्थडे कामाक आसता भुरग्याचो बर्थडे ग्रँड सेलेब्रेशन तेणें केलें म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी उसारूंक जाय कित्याक आमचो जेजू देवसराचे नाश करूंक आयला त्या खातीर आज त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आयच्या दिसा संतोष कुशालकाय समाधानान जेवया आमेन जाणेकले म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या गायनान भाग घेवन हांगाचे दोन टेस्टमनी आमी आयकुया संतोष पावला स्वागत दियाराया हरे काळी सौदितया हसुम जेजू बाळका हसुम जेजू बाळका हसुम हसुम जेजू बाळका वाचल मला संतोष पावला स्वागत दियाराया हरे काळी सौदितया हरसून जेजू बाळका हरसून जेजू बाळका हरसून जेजू बाळका हरसून आमी गीतां गायता आसतना ताका अर्घ दिवया त्या सुमयान केल्ल्या उपकाराक ताका आमी स्तुती करया प्रेज द लॉर्ड एक भयण आपल्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या पुताक सुमार 1 वर्स थावन काम नासलें ताका एक बरें काम मेळचे खातीर आमी मागून आसले डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे कडच्यान देवाची उतरकण घेवन सदांच आमी रिपीट करून ताच्या खातीर मागलें देवान आमचें मागणें आयकलें आनी म्हज्या पुताक एक बरें काम फावो जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो एक भाव ताच्या जिवितान केल्ल्या 2 उपकारां खातीर देवाक अर्गां दिवंक आशेता तो म्हणटा म्हजी एक प्रॉपर्टी सेल जायनासली जायते बायर्स येवन प्रॉपर्टी पळयतले आनी तशेंच पाटी वतले खंयचेंय डील फायनलायज जायनासलें तवळ हांवें दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर युट्यूबर्सलच्या मागण्यांत भाग घेवन जेजू लागीं मागलें आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून तांचे कडच्यान देवाची उतरां काडून सदांच रिपीट करून मागणें केलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजी प्रॉपर्टी बऱ्या मोलाक सेल जावन गेली देखून धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी दुसऱ्या म्हज्या भौजीक एक एक्सिडेंट जालें 2024 आनी तें एक्सिडेंट इतलें सिवियर आसलें की ताची गाडी कंप्लिटली पाड जावन गेली तरी म्हज्या भौजीक कसलेच अडखळ नासतना देवान सुरक्षीतपणान राखले खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां तो सदांच
सकाळी दनपरां आनी सांजेर ऑनलायन रेवच्या मागण्यान भाग घेता आनी देवाची उतरां रिपीट करून देवा लेगीत सदांच मागता. देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर हांव काळजांत थावन देवाक अर्गां दितां. जाणेकली इजाई या प्रवाद पुस्तकांत 29:1-6 जाणे उसारिया आनी म्हणया वेळार काळोखान सतल्या लोकांक एक व्हड उस्वाट दिश्टी पडलो. मरणाच्या सवळेच्या देशांत रावतलेचे एक उस्वाट फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोष सोडयलोय. लुणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात. तशे ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसांत तुवें केलाय तशे तांचे भाराचे झूम, तांच्या खांद्या वयले लांकूड, तांचे जुलम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलाय. धरणीर झणझणतली सगळी पायतणां आनी रक्तान लोळयल्ली वस्त्रां लसून वेतली आनी उज्याचो ग्रास जातली. कित्याक एक बाळक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला. ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हे नांव दवरला, वेजमीत भूत दिणार, पदवेदार देव, सासनीक बाप, शांतीचो कुंवर. ताचो अधिकार वडत वेतलो आनी ताच्या राज्यांत सदांकाल शांती आसतली. बघा शनो हांगाचे 2 टेस्टिमनी आसचे ना. परतून एंटायर डिवाइन मेसेज टीम कोंकणी काउन्सिल आज आमी मागता बागी नातालाचे फेस्त तुमकां जण एकल्या बरें मागता. कित्याक तुमच्या मुखा मुळान आज परसाळ फांकून दी. संतोष तुमच्या थंय, तुमच्या भुरग्यां मळां थंय पारगांवांत आसता न्हू. तुमकां जण एकल्या बागी नातालाचे फेस्त आमी मागता. तसो बाळो जेजू तुमचो संतोष वाडोवन दी आनी सोडोवन दी. तुमकां कितेंय सुकणेपण जायनासतना तसो बाळो जेजू तुमकां राखूं दी, सांबाळूं दी. मोगाचें न्हू अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे फाल्यां सेंट लॉरेन्स बेसिलिका परतून म्हणटा सेंट लॉरेन्स बेसिलिका अत्तूर कारकळ त्या सुवातेर फाल्यां एका दिसाची रितीर आसा. सकाळी 9 वरां तावन 4:30 वरां पर्यंत अर्का वाकणी शिकोवण आनी सांत लॉरेन्साचे 9व्यांनी फाल्यां आसा. आनी विशेष आराधन हांव एंटायर टीम तशेंच फादर आल्बन तशेंच फादर सिरिल लोबो आनी विंगड इतर ह्या जागी आसतले. येया व्हडा संख्यान पारगांवांत आयल्यात तुमी जावंक फुरो एका दिसाच्या रितीरेन भाग घेवन सोम्याच्या दैवी सक्तेन आमी भरया आनी एक दीस वेळ आसतो थोडो वेळ म्हणी गज करया त्या सोम्या सांगता. म्हज्या मोगाचें परत एपटी बागी नातालाचे फेस्त तुमकां जणकलां कारकोळ येतली. फाल्यां मेळया आमी सांगता एका दिसा सेंट लॉरेन्स चर्च अत्तूर. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो घर जगो बऱ्या मोलाक सेल जावन वेचे खातीर हांव मागून आशिल्लें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून तांचे लक्ष देवाची उतराखंड घेवन सदांच रिपीट करून मागून आशिल्लें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजो घर जागो बऱ्या मोलाक सेल जावन गेलो आनी कोडयाळान म्हाका दुसरें एक बरें घर फावो जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121:7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव पडून म्हज्या हाताक जायतो मार जाल्लो आनी जायत्या तेंपातान म्हज्या हातान दूख आशिल्ली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून तांचे कडचे देवाचे उतरांकण घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागून आशिल्ली. अजापी तरान म्हणले बरें कसलेच वक्ताची गरज नासतना म्हजो हात आतां कंप्लिटली बरो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 91:14 तो म्हजो मोग करता देखून हांव तुका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. विटलत हांव एक भयण देवान ताच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पूत एग्जाम म्हणल्या तक्षण जायतो भियेतलो आनी ताका बरें येतना कांयच बरोवंक ताच्या मोतींत येनातलें आनी तो ब्लँक जातलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागीं म्हज्या पुता पासत मागा म्हणून आमी विनंती केली. ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणें केलें. आतां देवान म्हज्या पुताचें प्रॉब्लेम कंप्लिटली सॉल्व केला. ताणें एग्जाम बरयला, मात्र न्ही कसलेच भंय नासतना ताणें एग्जाम बरयला आनी बरो मार्क्स काडून घेवन तो पास जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां.
रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 पवित्र पुस्तकच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो तारण जोडतलो. विक्टर पायस बुडलो एकलो भाव मँगलोर थावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हाका सारकें उलोवंक जायनासलें त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालून तांचे कडचें देवाचें उतर काण घेतलें. सकाळीं दनपार आनी सांजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत हांवें कळनासतना भाग घेवन थंयसर मेळचीं देवाचीं उतरां सदांच रिपीट करून मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां कसलेच प्रॉब्लेम नासतना सारकें उलोवंक म्हाका जाता देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 3 हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. एक भयण देवान ताच्या भावाच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो भाव हार्ट रिलेटेड इश्यूंत हॉस्पिटलाक एडमीट जाल्लो आनी ताका टेस्ट करनासले डॉक्टर. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालून सगळे तांचे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर देवा लागीं मागून आसली. आनी डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लीं देवाचीं उतरां कळनासतना हांव रिपीट करून म्हज्या भावा खातीर हांव मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां सगळे ताचे रिपोर्ट नॉर्मल येयला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळाभरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आनी हांव तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थेर सांबाळतलो.